सर, लोकसभेचे इलेक्शन काही दिसाचेर आसा. मुद्द्यार मुद्दे आसा. लोक सगळे लागीं येयलेले आहा आनी लग्नाय चालू आसा. कशें पळयता? एक्चुअली हिंदू धर्म आणि हिंदू देव हेचो उदो करीत आसतात. म्हणजे लोकांक हिंदू धर्माक दाखोवपाक सोदता ते की आमी हिंदू धर्माचे सेवक आनीक प्रोटेक्टर. पण जेन्ना आयज हिंदू धर्मान प्रमाणे जे लग्न जाता आनीक थंय आयज कितें तरी वस्त दिवपा पडटा. त्यो वस्त दिता आसतना लोकांचो सामको इतलो त्रास जाता लोकांक म्हारगाये खातीर. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल एक जर तो भांगरूच घेतलो, म्हणजे बेजीक हे थोडे भांगार लागताच न्ही, ल्हान गरीब फॅमिलीक सुद्दां. पण ते सयऱ्यांनी कोण तरी ताका दिल्ली आसता पयलीं, त्या टायमार तो रेट इतलो कमी आशिल्लो. आतां भांगराचो रेट इतलो वाडलेलो आसा. म्हणजे आयज एक फॅमिलीक लग्न करप म्हळ्यार आयज मिडल क्लास फॅमिली काबार जावन वयता. म्हणजे तांकां ते लग्न करप कशें हेची चिंता आसता. आनी हे हिंदू धर्म म्हणून बोवाळ मारपी मतां खातीर तांकां हे कसलेंच पडलेलें ना. सो तुमी जर हिंदू धर्म करता पयलीं भांगराचो रेट देवया मरे. हे म्हणाल ते लग्ना खातीर कितें तरी वेगळे हें कराक. सरकार आसा बीजेपीचो आसा केंद्रांक, हांगा बीजेपीचो सरकार आसा. डबल इंजीन म्हणटात. पण डबल इंजिनाचो ह्या हिंदू धर्मा प्रमाणे ह्यो लग्न आनी हे सगळे कार्यावळ जाता थंय कोणी कितलेंय ना म्हणो की भांगरा शिवाय लग्न करपाक जाता. हे सगळे खऱ्यो गजाली ह्यो उलोवपाच्यो. पण प्रत्यक्षांक जेन्ना कोणी एक चलयेचो जावं चल्याचें लग्न करपाक पडटा तेन्ना ते फॅमिलीक आनी तेजे सगळे सयऱ्यांक जे एक वेगळे तरेचे त्रास. कित्याक हांव जाणा आयज म्हाजे कडेन कितले फ्रेंड म्हागेले अप्रोच जातात हेच कश्ट सांगपाक. आनी तुवें बरें केलो, तोच प्रश्न तुवें आतां विचारलेलो आसा. आनी ते प्रमाणे हेंची जागी जावपाक जाय. जे हिंदू धर्म करून नांवान ही फक्त मतां खातीर हिंदू धर्म करता ती तेणी हेंकां सोल्युशन ना हेंचे कडेन. सर, जेन्ना आमी पळयता की कलाकार आपली कला दाखयता आनी कला दाखोवण्या खातीर ताका एक हॉल आसता. आमी पळयला कला अकादमी रेनोवेट जावन उबे जाले. तेचेर तुमी तुजें व्यक्त कशें कितें? एक म्हणजे जें करप्शन म्हणलां तें आख्ख्या गोंयांत फेमस जाल्लें आसा कला अकादमीची करप्शनाचे बद्दल. तेजेर आनी चड म्हाका उलोवपाचें आनी भाश्य करपाचें ना. पूण आतां जे प्रोग्राम जातात आनी तेजे सावंड सिस्टम ज्या तरेन तो दवरले पयरच्या प्रोग्रामाक म्हाका दिसता तुमी सगळे आशिल्ले मिडियाचे. कितें परिस्थिती जाली ती सावंडाची, त्या कार्यक्रमाची. इतले लोक भरलेलो आशिल्लो हॉलांत. तो सावंड सिस्टम इतली बरी आसपाक येदो व्हडलो हॉल करोडांनी रुपये खर्च केले. म्हणजे आतां म्हाजे कोतान जेन्ना कला अकादमी बांदलेली तेजे परस 10 पटींनी मायज खर्च केलो आसतलो आतां. पूण आयज मेळटा कितें? कलाकारांक कितें साध्य करपा जाता थंय? आयज कलाकार त्रासान पडलेले आसा. म्हणजे आयज ह्या बीजेपीच्या राज्यांक, डबल इंजिनाच्या सरकारच्या राज्यांक कोणूच खुश ना. फक्त अडानी अंबानी आनी थोडे इंडस्ट्रिस्ट आनी यांचे कॅबिनेट मिनिस्टर आनी आमदार सोडले आनी थोडे त्यांचे पॉलिटिकल लिडर्स असते सोडले. बाकी सगळ्यांक न्हिदयल्या तेणे. जेन्ना आमी लास्ट टायम मोदीन एक प्रचार केलेलो की सिलिंडराक पांय पडा आनी मतदान करा. एक खेपो तेणें म्हटलें गॅरंटी. हेजेर तूं कशें पळयता? मोदीन पयलींची गॅरंटी दिल्ल्यो तेजेर तेणें पयलीं सांगचें. 15 लाखांची गॅरंटी दिल्ली. 2 करोड जॉब तयार करतलो वर्साक म्हणून गॅरंटी दिल्ली. आज जॉब कमी केल्या वयल्यान आशिल्ले ते डिमॉनिटायझेशन, GST हे सगळें लागू करून. सो इतल्योय ज्यो गॅरंटी दिल्ले, फॉरेनांत पयशे आसात ते इंडियेन हाडून तेजे हे करतले. असो कितली आश्वासनां आमकां तो दीत गेले. गोंयांक मायनिंग स्टार्ट करतले, गोंयांक स्पेशल स्टेटस दितले. हेजे पयलीं खूब गॅरंटी दिल्ल्यो. ह्यो सगळ्यो गॅरंटी मोदीन पयलीं पूर्ण करच्यो आनी तेजे नंतर नवीन गॅरंटी दिवच्यो. जेन्ना आमी आतां विशय पळयता की कोविडा नंतर म्हणजे लोकांचे हाल जालेले आहा. म्हणजे एक काम गेले. भुरग्यांक शिकोवपाक म्हटल्यार खंय ट्युशनाक घालतलो जाल्यार तांकांय फाटीं फुडें चिंतचें पडटा. एके भशेन बेटी बचाव बेटी बचाव म्हणटा आनी ल्हान भुरग्यांचेर रेपूय जाता. सर, हे कशें तुमी? त्याच खातीर आमी जो मॅनिफेस्टो केला, अनाउन्स केला
तो मॅनिफेस्टो आमी सामको बरे तरेन केल्लो आसा, ज्या कारणान आमी वर्साक 1 लाख रुपया गरीब कुटुंबांक घालतले, जी बायल आसतली त्याच्या अकाउंटाचेर घालतले. त्या भायर आमी जॉबाचो प्रश्न सॉल्व करपाक एक एप्रेंटिसशीप एक्ट तयार करतले. त्याचे मार्फत 21 वर्सां सकलो जो भुरगो आसतलो ग्रॅज्युएट, ताका आमी वर्साक 1 लाख म्हणजे जवळ जवळ 8,400 रुपये सुमार म्हयन्याक आमी ताका पगार दितले. सो अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो येवजणी. 50% सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जॉब रिजर्व आसतले बायलां खातीर. सो गरिबांक जितले मिनिमम वेजीस जे आसा ते 400 रुपयांचे व्हरतले. म्हणजे जे बारीक लोकांक जे त्रास करून मोदीन सकयल घातल्यात तांकां आमी वयर काडपाचो प्रयत्न करतलो. OBC SC ST हांकां बिझनस स्टार्ट करपाक स्पेशल लोन, कोणी न्यू एंटरप्रिनर जो भुरगो जनरल हेचो सुद्दां वयतलो ताका स्पेशल लोन. अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो येवजणी आमी आमचे काँग्रेस पार्टीन जाहीर केल्ल्यो आसा. नॉर्थ आणि साऊथ प्रचारूय चालू आहा आणि सगळे कडेन कॅम्पेन्यूय चालू आहे आणि सगळे लिडर एकी कडेन येयल्या. वारो कसो आसा? वारो दोनूय कडेन सामको बरो आसा. आमच्या परस चड चिंता लोकांक आसा आणि लोक सारखे जागृत जावन आमचो प्रचार करतात. गांवां जंय खंय आमी पावनाक थंय लोक समजतात आणि आमचे एग्रेसिवली काम म्हणजे अख्ख्या इंडिया अलायन्साचें काम लोकांनी आपल्या खानार घेतलेलें आसा आणि म्हाका खात्री आसा दोनूय कडेन आमी बऱ्या मतांनी 2 सीट इंडिया अलायन्साक जिखतले. थँक्यू. ओके, थँक्यू सर.